तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसोना, तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव फाटीं सरसोना. सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा.
सोदता सगळ्या सोबेन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिविता तुझे रूप पळोवंक सोदता सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा सौम्या हांगा हांव आसा दोळे धांपून हात जोडून भक्तीपणान खलतेपणान आमकां समी जेजू मुखार हाडया मान महिमा राजवडकी पदवी ताची एकल्याची मात्र ह्या सगळ्या काळजान ताका आराधन करा सगळ्या सक्तेन ताची सेवा करा देवान दिल्ल्या त्या कृपेन ताजो मोग करा आणि देवान दिल्ल्या त्या स्वताच्या जाणव्यान ताका परगट करा ओ कितलो संतोष जाका कोणे सोम्याक आपणायला ताका हो कितली धादोसकाय सुम्याच्या पायां तळा आयल्या तुका आनी म्हाका आमकां आनी की सडन सडी धादोसकाय जडचे खातीर हो संतोष भोगच्या खातीर आनी की सडन सड ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमी आपणावच्या खातीर ह्या घडी आमी मौनपणी भक्तीपणी जीच्या पायां तळा बसया आमची नदर ताचेर दवरया तुझी नदर ताचेर दवर आनी तुज्या मुखामळ परस जळटले म्हणल्यार उतार सतमाना तुमच्या आत्मीक दोळ्यांनी सोम्याक पळया हो वेळ सोम्या सोय काडचो वेळ भोव मोलादीक वेळ तुका आनी म्हाका आमकां वर्तो फावो जाल्लो वेळ हे तुज्या आनी म्हजें आमचें भाग भावा भयणीनो कित्याक देवाचे उतार सांगता एक दीस सोम्याच्या पायां तळा काडचो 1000 वर्सां हेर जाग्यार काडच्या प्रास भोव चड उत्तीम म्हणून देखून आज आमकां हो दीस पावस जाला सकाळीं जावन सांजे पर्यंत आमी सोम्याच्या पायां तळा रावल्या बसल्या ताका आयकून ताका जाणा जाल्या मात्र न्ही ताजे ते आमचो मोग चडलो आमचो भावार्थ वाडलो आमची भक्त ताजे ते आसले आनी की चड आनी चड वाडली मात्र न्ही आमचो विश्वास आमचो भरवसो ताजे ते आनी की घट जालो देखून आज मात्र न्ही सगळ्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत हप्त्यांत एक दीस सोम्याच्या पायां तळा काडूंक आमी खोशी व्हरया
आनी काडटा तर कितें आमकां मेळटा म्हणलें ह्या घडये आमी समजून घेवया. वय सोम्या सोम्या काडचो एक दीस, हेर दिसां प्रास भोव वर्तो तो दीस, सोम्या संगी रावलोलो तो दीस, जिणेन तुज्या आनी म्हज्या आमच्या मोलादीक तो दीस. देवाचो मोग कितें म्हणल्यार आमकां कळटा. जेच्या मोगांत आमी रावता ताच्या वेंगेंत आमी न्हिदता आनी आमकां भोगता जेसून म्हाका आरोवन धरला, पोटलून धरला. हय ताच्या वेंगेन दवरून तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. आनी त्या वेळार संवसार आमी विसरोन, ह्या संवसाराच्यो सर राटावळी विसरोन त्या शांतीच्या बंदराक वचून पावता. हेंच भोगाप तुमच्या मुखार हांव दवरूंक वेता. आतां तुमी म्हणा नाकात केवल वसोम्याच्या पांया तळा काडचो एक दीस कितलो वर्तो आनी भागी दीस म्हणलें. ह्या वेळार नियाळ करा, नियाळ करा. Soven kaçso एक दीस, Herodisa prasporto दीस, सोम्या संगे रावलोलो दीस, जिणेन म्हज्या मोलादीक दीस. सोम्या सोven काडचो एक दीस, Herodisa prasporto सोम्या संगी रावलोलो दीस, जिणेन म्हज्या मोलादीक दीस. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बंदराक हांव पावता, शांतीच्या बंदराक हांव पावता. मेळचो तो दीस, भोव सोबीत सुंदर तो दीस, सोम्या लागीं उलोवचो दीस, संवसारांत महिमेचो दीस. सोम्याक हांवें मेळचो तो दीस, भोव सोबीत सुंदर तो दीस, सोम्या लागीं उलोवचो दीस, संवसारांत महिमेचो दीस. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बंदराक हांव पावता, शांतीच्या बंदराक हांव पावता.
सोदीस सूर्या प्रास्पोर जोळीत दीस सोमिया कावे आयको सोदीस सरोदेसा प्रास्पुत्तेम सोमिया कावे पोळेव सोदीस सूर्या प्रास्पोर जोळीत दीस सोमिया कावे आयको सोदीस सरोदेसा प्रास्पुत्तेम जेजूच्या मोगात रावता जेजूच्या वेंगेत न्हिदता जेजूच्या मोगात रावता जेजूच्या वेंगेत न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक पावता Sovengatso egdis Herodisa prasporto dis Somia sangi raulo lodi Jinien moja mola de Somia sovengatso egdis Herodisa prasporto dis Somia sangi raulo lodi Jinien moja mola de Jesucha mogat rauta Jesucha venget न्हिदता Jesucha mogat rauta Jesucha venget न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक पावता इस दादोस काय बोगली जेजूच्या शिसान जुवावन ताची तकली जेजूच्या वेंगेंत दवरून तो आसलो इस दादोस काय बोगली मार्थाच्या भयणीन मरियेन जेजूच्या पांयां तळा ती आसली इस दादोस काय बोगली ताबोर पर्वतार सिमोन पेद्रोन जुआवन आनी जाकोबान इस दादोस काय जोडली एम्मावासाच्या वाटेर जेजू लागीं उलोवन वेतल्या त्या दोगां शिसांनी एकूणच पेद्रोन म्हळें सोम्या आमी हांगाच आसचें भोव बरें सकला वेचें नाका संवसाराक फाटी वेचें नाका सदांच्या त्या रटावळींक वेचें नाका कितें खावचें कितें जेवचें म्हणलें तें चिंतूक वेचें नाका
ह्या ताबोर दोंगरार आमी 3 तांबू मारया आनी हांगाच रुपांतर जावन तुज्या एकवटांत आमी रावया म्हणालो. तेंच बगले मैजेक सिनाय पर्वतार जलच्या बोल्यांत देव ताका दिश्टीक पडोन ताजे कडेन उलयतना त्यो 10 उपदेशांच्यो 2 फळयो आपल्या दोनी हातांनी तो घेवन सकला येताना देवा कडेन उलयल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळ परजळटले म्हणटा देवाचें उतार. देखून आज जेजूच्या पांयां ताळा तेंच तुका आनी म्हाका आमकां देवान बसयलां भाव भयणीन. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दावीद राय भशेन तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक एकच ती आशा उपजा जाय. एकच ती आशा सदां काळ सोम्याच्या मंदिरांत रावंक, सदां काळ ताचो ताळो आयकोंक, सदां काळ ताच्या उतरांचो नियाळ करूंक हेंच हांव आशेता म्हणालो दावीद राय. तुजी म्हजी आमच्या हर एकल्याची आशा तीच जायजे. सोम्या खंय गेल्यार तुजें सवें हांव आशेतां तुका पळोवंक, तुका मेळोवंक. हांव आशेतां तुज्या त्या उस्क्यार बसोंक आनी तुज्या सांगाता खंय तूं वेता थंय वसोंक. हांव आशेतां सोम्या वय तुज्या खातीर जियोंक आनी गरज पडल्यार तुज्या खातीर मरोंक. वय सोम्या हांव आशेतां सदांच तुजो हात धरून चलोवंक आनी तुज्या मेजार बसून तुजे सवें जेवण करूंक. हांव आशेतां सोम्या सदांच तुजो मोग करूंक आनी तुजो खुरीस वावोवंक. हांव आशेतां सोम्या तुजो शिस जावंक आनी तुवें बसयलेलें तें राज जोडूंक. हांव आशेतां सोम्या तुज्या सावळेंत रावंक आनी तुज्या पाश्टलेंत न्हिदोंक. सोम्या हांव आशेतां तुज्या वाटेन चलोवंक आनी तुजो पाटलाव करूंक. हांव आशेतां सोम्या तुज्या मोगांत जियोंक आनी तुज्या कुरपेंत वाडोवंक. हांव आशेतां सोम्या तुजी काकळूत आपणावंक आनी तुजें बेसांव जोडूंक. हांव आशेतां सोम्या तुज्या उस्क्यार बसोंक आनी तुज्या गोपांत रावोंक. हांव आशेतां सोम्या तुज्या राजाक पावोंक आनी सर्गीच्या जेवणांत भाग घेवंक. हांव आशेतां सोम्या तुजें राज जोडूंक आनी म्हज्या बापाक सर्गीच्या राजांत मेळोवंक. हांव आशेतां सोम्या आंजा सवें नाचोवंक आनी सदां काळ तुज्या देवदूता सवें आसोवंक. एकच ती आशा म्हज्या जिविताची, एकच ती आशा जेजू सवें सदांच रावची. एकच ती आशा, वय एकच ती आशा. दावीद राय भशेन म्हजेय एकच ती आशा. एकच ती आशा, एकच ती आशा, एकच ती आशा, एकच ती आशा. जेजू सवें सदांच रावची. एकच ती आशा, जेजू सवें सदांच रावची. एकच ती आशा, एकच ती आशा, एकच ती आशा,
एकसती आशा एकसती आशा जेजू सवे सदासरांची एकसती आशा जेजू सवे सदासरांची एकसती आशा मुझा जेजू कावे पोळे जे मुझा जेजू कावे मेळा जे मुझा जेजू कावे पोळे जे मुझा जेजू कावे मेळा जे एकसती आशा एकसती आशा जेजू सोवे सदासरांची एकसती आशा जेजू कावे ऐकाजे मुझा जेजू कडेन उलयजे मुझा जेजू कावे ऐकाजे मुझा जेजू कडेन उलयजे एकसती आशा एकसती आशा जेजू सोवे सदासरांची एकसती आशा जेजू संगी मोसाजे जेजू सोवे ओसाजे जेजू संगी मोसाजे जेजू सोवे ओसाजे एकसती आशा एकसती आशा जेजू सोवे सदासरांची एकसती आशा मुझा जेजू खातीर जियेजे मुझा जेजू खातीर मोराजे मुझा जेजू खातीर जियेजे मुझा जेजू खातीर मोराजे एकसती आशा एकसती आशा जेजू सोवे सदासरांची एकसती आशा Jesus vencelaze, Jesus sanguinho divise, Jesus vencelaze, Jesus sanguinho divise, ekasati asha, ekasati asha, Jesus vencelaze, ekasati asha. Taso mogame kurize, taso kuris waoise, taso mogame kurize, taso kuris waoise, ekasati asha, ekasati asha, Jesus ove sadansraunchi, ekasati asha. Soshi same zaize, ta chera same zodize, ta soshi same zaize, ta chera same zodize, ekasati asha, ekasati asha, Jesus ove sadansraunchi, ekasati asha. Saulen travazei, tace paștlen nidazei, tace saulen travazei, tace paștlen nidazei, ekasati asha, ekasati asha,
जेजू सोवे सदांच रावची एकसती आशा. ताच्या वाटेन चला जय ताजो पाटलाव करी जय. ताच्या वाटेन चला जय ताजो पाटलाव करी जय. एकसती आशा एकसती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एकसती आशा. मोगान जिये जय ताच्या कोरपेंत वाडा जय. ताच्या मोगांत जिये जय ताच्या कोरपेंत वाडा जय. एकसती आशा एकसती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एकसती आशा. काकलूत आपणाय जय ताचे बेसांव जोडी जय. ताची काकलूत आपणाय जय ताचे बेसांव जोडी जय. एकसती आशा एकसती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एकसती आशा. उस्क्यार भोसा जय ताच्या गोपांत रावा जय. ताच्या उस्क्यार भोसा जय ताच्या गोपांत रावा जय. एकसती आशा एकसती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एकसती आशा. राजाक पावा जय ताच्या जेवणांत बोसा जय. ताच्या राजाक पावा जय ताच्या जेवणाक बोसा जय. एकसती आशा एकसती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एकसती आशा. राजवे जोडी जय देवा कवे मेळा जय. ताचे राजवे जोडी जय देवा कवे मेळा जय. एकसती आशा एकसती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एकसती आशा. आजां सोवे नासा जय दुतां संगी आसा जय. आजां सोवे नासा जय दुतां संगी आसा जय. एकसती आशा एकसती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एकसती आशा. जेजू कवे पोळे जय जेजू कवे मेळा जय. जेजू कवे पोळे जय जेजू कवे मेळा जय. एकसती आशा एकसती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एकसती आशा. जेजू सोवे सदांच रावची एकसती आशा.
सोवें सदांच रावचे एकच ती आशा जर भावा भयणीनो आज पर्यंत या येदोळ पर्यंत जेजूक देवचो स्थान मान महिमा राजवटकी पदवी होगळीक गौरव जर आमी सुकोवन या संवसारांतल्या रायांक अधिपतींक धन्यांक या वडिलांक या मान फावो म्हणल्या त्या व्यक्तींक दिला तर आज 7 जाणां जाया जेजूनी वर्त कोणूच ना बापाची परिपूर्णता ताजे थंय मात्र आसा देवाची दैविक संपूर्णता केवळ जेजू थंय मात आसा ना खंयच्याय सांता थंय ना खंयच्याय सांतिने थंय ना मनीस जाल्यार आनी कोणाय थंय देखून आज दावीद राय भशेन खुशी वरू दावीद राय भशेन सदां काळ जेजूक तुज्या दोळ्या मुखार दवरू म्हजो जेजू म्हजे सवे आसा म्हजो राय म्हजे सवे आसा म्हजो धनी म्हजे सवे आसा म्हजो शिक्षक म्हजो गुरू म्हजे सवे आसा म्हजो रक्षक म्हजे सवे आसा संवसाराचो उजवाड म्हणलो खरो उजवाड म्हजे सवे आसा हांव असो सत वाट आनी जिवीत म्हणलो जिविताची वाट जावन आनी तुका सुटका सोडून दिवचे उतर सत जावन मात्र न्ही तुका संवसार दिना तसलें जिवीत दिवंक जेजू आसा देखून आज ताचो पाटलाव कर आज ताचो मोग कर मात्र ताका स्वीकार कर तुका आस्तून ताका भेटय तुका दिल्या देण्या मुखार ताची सेवा साकरी कर आनी पळया तुजी देणी कशी उर्जीत जातात पळया आनी येदोळ नातली कितली आनी कितली देणी तुज्या थंय दिसून येतात पळया एक देणे असले एकल्यान 10 केले आनी एकल्यान 5 केले पण एकल्यान ते पूर्ण दवरले तशें जायना जावं तुजें तें तुका एकच देणे दिला जावं पुरो ल्हानशें देणे पूण तें जेजूक भेटय ल्हानशी सेवा पूण जेजूची कर ह्या घडये तुकाच तूं जेजूक समर्पित कर सांग सम्या तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता खालतेपणी भक्तीपणी आज हांव तुज्या सेवेंत हांव रावता म्हणजे जेजूक बस दी आसरो म्हजो आदार म्हजो तुंस म्हजो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर आसरो सुम्या तुका आश येता तुज्या दयेक हांव लालेता कृपा तुजी उर्बा म्हजी तुज्या वाटेन हांव चलता सुम्या तुका मानता म्हजो सुमी म्हणून धनी म्हणून राय म्हणून गुरू म्हणून शिक्षक म्हणून इश्ट म्हणून म्हजो देव म्हणून म्हजो श्वास म्हणून म्हजो जीव म्हणून म्हजें सर्वस्व म्हणून देखून वडवीक हांव तुजी गायता म्हाकाच हांव तुका भेटयता अर्गां दिता महिमा दिता नांव तुजें सगळ्या गांवार हांव गाजयता आज जेजूक बस दी एकांतार ऐकत असताना आनी की चड आनी सज्जूच्या मोगांत रावूंक कुशीवर
सेरेन हांव रावतां आसरो म्हजो आधार म्हजो तुंच म्हजो भरवसो आसरो म्हजो आधार म्हजो तुंच म्हजो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो सुमिया तुका शेतां तुज्या दयेक हांव लालेतां सुमिया तुका शेतां तुज्या दयेक हांव लालेतां कृपा तुजी उर्बा म्हजी तुज्या वाटेन हांव चलतां कृपा तुजी उर्बा म्हजी तुज्या वाटेन हांव चलतां आसरो म्हजो आधार म्हजो तुंच म्हजो भरवसो आसरो म्हजो आधार म्हजो तुंच म्हजो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो सुमिया तुका हांव मानतां वडवीक तुजी ती हांव गायतां सुमिया तुका हांव मानतां वडवीक तुजी ती हांव गायतां अर्घ भेटून महिमा दिवन नांव तुजें हांव गाजयतां अर्घ भेटून महिमा दिवन नांव तुजें हांव गाजयतां आसरो म्हजो आधार म्हजो तुंच म्हजो भरवसो आसरो म्हजो आधार म्हजो तुंच म्हजो भरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो विश्वास दवरून धैर्य घेवन मागता तुजो सर्वास्रो आयच्या दिसा देवाची उतरां आयकल्या उपरांत तूं आनी हांव हांगा आसले आमी सर्व जेजूक तुजो देव म्हणून स्वीकार करताय तर सदां काल तुजे समें आसचो तुजो सोमी म्हणून तूं स्वीकार करताय तर ताज्या वनी वर्तें भाग दुसरें ना देखून आतां हांवें सक्कट सांगता उबी रावन पळय तुमच्या बुकांत म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हणल्यार एकांतारा मुखांत आमचो भावार्थ जेजू ते मुसारिया आनी दादोसकाय तुमकां भोगतली तुमचें काळीज कितलें ताज्या मोगान भरतलें तुमचें मन कितलें शांती समाधानान भरतलें तुमची कूड कितली हळू जातली ह्या घडये जेजू म्हजो स्वामी जेजू म्हजो धनी मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केलो एकलोच म्हजो स्वामी म्हणून सक्कड आमी सांगाता आमचो भावार्थ जेजू थंय आमचो मोग जेजू थंय आमचो भरोसो जेजू थंय आमचो विश्वास जेजू थंय आमी उसारता आसतना आमच्या थंय कृपा वाळून येतली ह्या जाग्यार पळय साक्रामेंतांत हांव न्हय हांगा आसल्या हर एकल्याक सर्गीन थावन ती जिविताची जर वाळून येतली कित्याक तुमी ताजो मोग करता देखून कितें थाने बसलां तें तुमकां मेळटलें हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन उमथोवच्या मापान तें दिवंक तेंचो जिवीत उजोडूंक आमी गावया तुमच्या बुकांत S7 पेज 116 S7 पेज 116
जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो, एकलोच म्हजो स्वामी. हें कांतार करता करतानाच कृपा वाळून येतली, मोग भरोवन येतलो. देवाचो आशिर्वाद तुजेर म्हजेर आमचेर देंवतलो. सदांच म्हजो पोस केल्लो, मोग दिल्लो, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो, एकलोच म्हजो स्वामी, एकलोच म्हजो स्वामी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी. सदांच म्हाका सांबाळलो, धैर्य दिलो, बळ दिलो, सदांच म्हाका सांबाळलो, एकलोच म्हजो धनी, एकलोच म्हजो धनी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी. श्वास दिल्लो, म्हाका ताचें रूप दिल्लो, जीव दिल्लो, श्वास दिल्लो, म्हाका ताचें रूप दिल्लो, एकलोच म्हजो स्वामी, एकलोच म्हजो स्वामी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी. म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी, म्हजो स्वामी.
मोजून His ways. Jesu मोजून His lies. Jesu मोजून His ways. Jesu मोजून His lies. गुण केल्लो बरो केल्लो म्हाका तासो शीस केल्लो. गुण केलो बर केलो म्हाका तासो शीस केलो. गुण केल्लो बरो केल्लो म्हाका तासो शीस केल्लो. गुण केलो बर केलो म्हाका तासो शीस केलो. एकलोच म्हजो धनी. एकलोच म्हजो धनी. म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी. म्हणूनच रावा दीपिकालानी म्हणूनच रावा. म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू. हात उबार म्हणा म्हजो जेजू. म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू. म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू. दोळे दामून हात उबारून. म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू. म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी. आवासा तुमच्या सवे सदांकाळ संवसाच्या अखेर पर्यंत आवय सांडीत बापूय सांडीत हांव तुमकां सांडचो ना. तुझें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर हांवें बरोवन दवरलां. तूं म्हजो तूं म्हजें. तूं म्हजी आस्त वर्तें मोल दिवन हांवें तुका विकतें घेतलां. देखून भिये नाका भिये नाका म्हज्या बाळा. आसाय तूं म्हज्या पांयान ताळा म्हणटा जेजू. धैर्यादीक जा ताजो आशिर्वाद जोड आनी ताज्या कुरपेन भर. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसूं. तुमचे सव्वे आसूं. सर्वोद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर सर्वांचेर आनी तुमच्या घरांतल्या कुटुंबांतल्या हर एकल्याचेर आनी कोणा सगळ्या आसकान तुमी मागलें तांचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वसोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. येशूवा मनेಯಲ್ಲಿ आनंद आनंद. येशूवा मनದಲ್ಲಿ शांति समाधान. हालेलुया स्तुति महिमे. हालेलुया स्तुति महिमे. हालेलुया स्तुति महिमे. हालेलुया स्तुति महिमे.